गांवान आसा ज्या जाग्यार एका बिल्डरान कंप्लिटली टीसीपीचे आनी पंचायतीचे वायलेशन केल्ले आसा। जे टीसीपीन हांकां परमिशन दिल्ले त्या परमिशना प्रमाणे हो आतां प्रोजेक्ट ना। पयले सुवातेर खंयचोय प्रोजेक्ट बांदता आसतना गांवान सेंटर ऑफ द रोड म्हणजे 12.5 मिटर सोडपाक जाय। हांगर पयल्या उपरांत कळटा आनी 6 मिटरचो सोडूंक ना। दुसरी गोश्ट त्यांच्या जाग्यार तेंच्यानी सुटावो करचो। हांव येवपाक कारण हांगर कितें जाणा, हे गांवचे लोक म्हाका एप्रोच जाले, तेंच्या अशी आसा म्हणून हांवें तांकां सांगलें कितें, सर हो आयकना, तुमचो प्रश्न सुटावो जायना जाल्यार आमी ऑनरेबल हायकोर्टाक एप्रोच जावया, जेणे करून आमकां एकूच न्याय दिवंक शकता। फक्त ऑनरेबल वायलेशन केला लायसनाचो, पंचायत लायसन वायलेशन केला आनी टीसीपीचें वायलेशन। हांव वैयक्तीक कोणाक पंचायती कोणाक कोट करना, ही सगळी जबाबदारी पळय कोणी कितें केला पळय हेणी बिल्डरान केल्लें आसा, तेणी हेका भोग भोगचें पडटा। हेणी तर हेंका 8 दिसा सुटावो करिना न्हू जाल्यार हेंका प्रॉब्लेम जाला। टीसीपी कडेन टीसीपी सांगता पंचायतीक लेटर हाडा म्हणटा जॉयंट इन्स्पेक्शनाचे। हेजो अर्थ कोणाचे तरी हात त्या ग्लावजान भितर इनवॉल्व आसा। विटामीन एम घेतल्या शिवाय टीसीपी असलें करूं शकना। तेज्या नंतर ऑक्युपन्सी आसा, पंचायतीचें काम असलें कितें, बाबा आमी कन्स्ट्रक्शन लायसन दिला, तशें कॉम्प्लिशन रिपोर्ट दिला आमकां टीसीपीन, तें व्हेरिफिकेशन करपाक जाय आसलें आनी इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसलें, तें पंचायतीन म्हाका दिसता करूंक ना। एनिवे काल आतां पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडलेली आसा आनी तांकां सगळे गांवच्या लोक पळय कोण आसा एक 10 घरां तांकां पंचायतीन आपयल्या 26 तारखेक। म्हाजे कडल्यान अपेक्षा आसा, म्हाजी अपेक्षा तेंचे कडल्यान हे मॅटर कोर्टा पर्यंत व्हरूंक दिवच्यो न्हू, तेंच्या जाग्यार तेंच्यानी सुटावो करचो। हांव येवपाक कारण हांगर कितें जाणा, हे गांवचे लोक म्हाका एप्रोच जाले, तेंच्या अशी आसा म्हणून हांवें तांकां सांगलें कितें, सर हो आयकना, तुमचो प्रश्न सुटावो जायना जाल्यार आमी ऑनरेबल हायकोर्टाक एप्रोच जावया, जेणे करून आमकां एकूच न्याय दिवंक शकता। फक्त ऑनरेबल हायकोर्ट हे सिस्टमीचेर आमचो विश्वास ना। ओके, म्हाका सांगा, ही लोकांची पायवाट आशिल्ली जाल्यार लोकांनी पयलीं ऑब्जेक्शन कित्याक हाडूं ना? पळय काही गोश्टी कितें आसता मरे, तो सुटावो जाता जाल्यार पयलीं पळोवंक जाय, कोणाक आड घालून कोणाचे पाड घालप हें बरोबर न्हू, पण तेंच्यांनी तो प्रयत्न केलो बाबा जाता जाल्यार, पण त्या बिल्डरान हेंच्या तोंडाक पानां पुसपाचो प्रयत्न केलो हेका पिशान काडून। आतां ताका सगळी गावल्या उपरांत येवसी तो बाय फोर्सबली हांगर आपली देडाची 3 मिटर वाडोवंक सोदतालो। तेन्ना ताका ऑब्जेक्शन घातलें, तेन्ना पुलीस येयले, पंचायत येयली आनी ते धर्तीचेर ताका काल पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडल्या। सो आतां तुमचें फुडलें एक्शन कितें आसतलें? ना ना, आतां कशें 26 तारखेक ताका नवीन आमचो सरपंच जाल्लो 4 दीस राजेश कलंगूटकर, तो सांगला काय ताका 26 तारीख तांकां पंचायतीन आपयल्या आनी सॉर्ट आवट करुया सांगला कितें तें। सॉर्ट आवट जालेलें बरें, हांव तांकां सांगला ही लढाई तुमची, राजेश दाबोळकराची ना, तुमी फुडें सरा, तुमकां लिगल कितें जाय जाल्यार हांव हेल्प करतलो म्हणून। जो पर्यंत समज तेंचे सुटावो तेंच्या लेवलार जाता जाल्यार ते हायकोर्टाक वचपाची गरज ना। हांव मागता देवा कडेन सरपंचाकडे मागता, सरपंच इनिशिएटीव घेवन गांवचे पळय कोण आसा स्थानीक तेंचो प्रश्न मार्गी लावचो। पण आनी दिसता की फाटल्यान रिटर्निंग वॉल बांदला ते सुद्दां तेंच्यांनी सोडूं ना, तेजेर कितें म्हणटा? हांव तेच म्हणटा न्हू, ही सगळी जबाबदारी कोणाची? ही खाती परमिशनां दिता पळय त्या खात्याची जबाबदारी। टेक्निकल क्लियरन्स दिली म्हणून विशय काबार जायना, कंप्लिशन रिपोर्ट दिता तेन्ना टीसीपीची जबाबदारी आसता, येवन हांगर इन्स्पेक्शन करपाचें आनी पळोवपाचें बाबा आमी टेक्निकल क्लियरन्स दिला, तेजो सारको उपयोग जाला काय ना तो। पण हांगर तो पयल्या उपरांत कळटा 110% हे वायलेशन केला लायसनाचो, पंचायत लायसन वायलेशन केला आनी टीसीपीचें वायलेशन। हांव वैयक्तीक कोणाक पंचायती कोणाक कोट करना, ही सगळी जबाबदारी पळय कोणी कितें केला पळय हेणी बिल्डरान केल्लें आसा, तेणी हेका भोग भोगचें पडटा। हेणी तर हेंका 8 दिसा सुटावो करिना न्हू जाल्यार हेंका घेवन ऑनरेबल हायकोर्टाक एप्रोच जातलो। येदे कन्स्ट्रक्शन चालू जाय सर, विटामीन एम जे म्हटल्यार कोणा पावलो आसतले ना, हांव कोणाक हितून डिपार्टमेंटात न्हू सुरवात जाता टेक्निकल क्लियरन्स। हे विश्वजीत राणे लक्षांत घेवपाक जाय, तो 70चो बाबा जो आसा पळय तेका बेगा फुडें आनी कांय दिसना, तो आप बरो आनी लोक मरो, सर्वसामान्य ताका पडलेले ना। तेणी खरें म्हणचें प्रत्येक विलेजीन विजीट करून पळोवपाक जाय कशी बेसुमार इल्लीगल कशें आयिल्लें आसा, लायसनां दिता पळय तेंचें कशें वायलेशन जाता तेणी पळोवपाक तेही जबाबदारी। बशी भाशणां दिली म्हणून जायना न्हू, ही सगळी जबाबदारी टीसीपी मंत्र्याची। हांव पंचायतीक चड कारणीभूत करना, कित्याक सुरवात जाता थंयच्यान कन्स्ट्रक्शन। टेक्निकल क्लियरन्स दिल्या शिवाय तुका पंचायत तुका कन्स्ट्रक्शन लायसन दिवपाक शकना। आनी पंचायत कितें म्हणटा, बाबा टेक्निकल दिला म्हणून आमी लायसन दिला म्हणटा, तेंचोय मुद्दो बरोबर आसा। फक्त जाता कशें, तेंच्यांनी खरें म्हणचें जाल्यार दिल्या उपरांत सगळें व्हेरिफिकेशन करिना ते, तो म्हत्वाचो मुद्दो। तेजेर कोण घेतलो जबाबदारी, कोण घेतलो? काले गोवा जालो तेन्ना कन्सर्न खंयची ऑथॉरिटी हांगासर उपस्थित आसली? खंयची ऑथॉरिटी येयली तुमचे कडेन बाबा सांगा बरं। आतापर्यंत पंचायतीचे मेंबर आजून कोण येवंक ना, टीसीपी तुमकां कोण घाल्ले? मेंबर येवंक ना अजून। तुम्ही कितके टीसीपी कडेन कितके गेले? हांगा प्रॉब्लेम जाला, टीसीपी कडेन टीसीपी सांगता पंचायतीक लेटर हाडा म्हणटा जॉयंट इन्स्पेक्शनाचे।
पंचायत सांगता DCBन म्हणटा पयलीं तांकां परमिशन दिला म्हणटा मागीर आमी कोणा कडेन माझो मरे हितून एक सादो प्रश्न सरकाराक ही जी मरे घाण आसता पळय न्हू हॉटेलां बिटेलां ही गांवांत हाडच्यो रे थोडे गांवपण दवरपाचो प्रयत्न करा रे आमचो नेरूल गांव इतको सुंदर जाणा मरे भिकणां म्हण कोणगे म्हण काळंगां म्हण नुस्तें म्हण तिसऱ्यो म्हण शेवटाळे म्हण खुबे म्हण हेका लागून फेमस आसलो ही हॉटेलां म्हणटा ती मरे सिटी लेवलाचेर येवंक जाय रे विलेजीनी न्हू रे थोडे गांवपण दवरा रे आमच्या लोकांक हे बाबा 24 तास उदक गांवांनी रस्ते प्रोवायड करा रे येणारी पिढी आमची कशी जगतली रे असली तर घाण हाडून तुम्ही इनलिगलिटी करूंक लागले जाल्यार गांवपण खंय उरतले हो सगळ्यात म्हत्वाचो मुद्दो आसा हो नेरूल पुरतो ना हो संपूर्ण गोंया पुरतो विशय आसा हो नेरूल एक उदाहरण म्हणजे जेंच्यांनी म्हाका afयलो म्हण नजरेक येयले रेज मागूस तुमी पळयला हांव तुमकां प्रत्येक कडेन सांग कितें केलां तें जेन्ना उलोवंक लागता पळय तेन्ना म्हाजेर कावंटर एटॅक येता पण त्या कावंटर एटॅकाक उत्तर दिना रे हांव एक म्हणटा हाती चले बाजार कुत्ते भोके हजार हे तांकां उत्तर कोण म्हाका पण कोट करता पळय तांकां कितें फॉलोअप आतां हेचेर फॉलोअप सांगला 26 तारखेक तांकां जेन्ना afयल्या 26 तारखेक रिजल्ट तर येना जाल्यार आमी ऑनरेबल हायकोर्टा कडेन वयतले तो मेरेन जे कितें तेंचें काम कन्स्ट्रक्शन करतले ते ना तांकां स्टॉप ऑर्डर काडले तेंच्यांनी पळय सरपंचान तेका लागून सरपंचाक दिवं बरें करूंक म्हणटा पंचायत म्हणटा आमी कांय दिवंकूच नासले आतां तो PI आपयलो पयलीं दोग जाण कोण दिसय कॉन्स्टेबल मागीर आमकां थंय तो पुलिसान आपयलो लागलो गेल्या फावटी आमकां पुलिसान 4-5 वरां थेयल्ले तेंच्यांनी आतां तो PI हो चेंज जाला आमकां आयज काल परत आपो लागले थंयसर आमी वचोंक ना म्हणल्यार तेंच्यांनी मागीर PIकाच हांगाच आपयलो PIकूच हांगाच आपयलो मागीर येना फुडें तो मागीर ते लेटर पळयलें कितें तें कोणी पंचायतीनसून हें दिला तें तो म्हणू लागलो हें म्हणल्यार तेंचे कडेन ऑर्डर आहा म्हणू लागलो ती ऑर्डर तांकां काम करूं येता म्हणल्यार तेंच्यान तुजेर भरला म्हणल्यार थंय पर्यंत वाट करूं येता म्हणून तुजे दुरी घालून आसा थंय पर्यंत तो वाट कसो करता तुजें तूं मार्कींग करून घे न्हू पयलीं बाउंड्री मार्क कर न्हू 837 तेजी स्क्वेअर मिटर आहा तो तुजें मार्क करून घे न्हू तुका वाट लागता जाल्यार ती भायरसून आहा प्लॅना प्रमाणे तिका वाट ना ती ताका भायर आहा ती तेणी कन्वर्जन केला पार्टिशन केला भितर आहा ती वाट भायर दाखयल्या ताका ती ताका लागना वाट तेजी वाट हांगा समजायची ह्या हेटीक ताका तुका यूज करूंक आहा न्हू तूं दुरीक घाल तुज्या आनी मागीर यूज कर भायरसून तूं आमी ना म्हणिना तुका तुमकां पांय वाटाची तुमकां कितलो प्रॉब्लेम जाता कितें म्हणटा तुमकां पांय वाट ती वचपाची पांय वाट आमची 2 मिटर आहा ती 2 मिटर आहा अबे ते हे बांदलेले आहा पळय ते लास्ट दुरीक ते थंय आहा ते आमी मागीर ते तेन्ना ते हे करपाक सोदताले म्हणून थंयसर ते मोडपाचें स्टॉप करपाक खातीर आनी ती गाडी थेयल्ली व्हरोन 2 व्हिलर थेयल्ली मोडटाले म्हणून ते ताका ते थंय उरले मागीर कितली घरां ह्या वाठारांत आमच्या पब्लीक आहा 30-35 लोक आहा आमचो आतां सद्या टेम्पररी आमी पयलींसून तोच वापरता रे आमकां हो भाटकारान प्लॅन आहा आमच्या भाटकारां फुडल्या चितून आमकां वाट सोडल्या ही फाल्यां जर तो भाटकार जर बंद करीत जाल्यार आमकां फाल्यां ही चीज यूज करची पडटली न्हू हो जर कॅप्चर करीत जाल्यार भाटकारानूय ज्या आयडीक भाडयला जाल्यार मागीर रस्तोच ना न्हू आमकां वाटूच ना आमकां आमदार केदार नायक कितें म्हणटा केदार नायक आतां तेणी सांगून स्टॉप ऑर्डर काडलेली तांकां काल ताका सांगून पंचायतीन सांगून काल स्टॉप ऑर्डर मेळ्ळा आतां पळया न्हू तो ते इलेक्शन तेजेर कितें घेता जाल्यार मागीर हे जातलें न्हू काल स्टॉप ऑर्डर त्या लेटर तेंच्यांनी कितें हाडलेलें पळय तेजेर आमी ताका स्टॉप ऑर्डर काडूंक लायला आतां तो आतां तेजेर परत एक्शन घेता जाल्यार मागीर पळया तो रेड्डी व्हडले उलयता तो रेड्डी तो हें करता व्हडले उलोवन लागला कोण येता आतां पळयता म्हणटा अशें तशें चड उलयता डायरेक्ट काल वचून पुलिशेन बसलो थंयसर वचून आनी आमकां थंयसर आपयता फक्त पुलिसांची धमकी दिता कितें जाल्यार पुलिसांची धमकी दिता पुलीस खंयच्या रोखडे येता आतां तांकां खबर आसतलें न्हू कितें तें तेंचें कितें आहा